आवडता आवडता तुझो झाड मोजिदा विश्वासी भोगलो तुझ्या दोंगाची दोरेन म्हाका वाटाको देवाची सोरी आवडता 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 कुशालकाय sondos म्हाका देतोल्या आवडता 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 देवाची विश्वास करून आवडता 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 बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. बाबा भयणीनो, देव जावन आसा सगळ्या जिविताची जोर. आमचें जिवीत म्हटल्यार हे देव जिविताचो एक वांटो. हें देवाचें जिवीत मेर नासतना संपूर्ण जावन आसा. हें संपूर्ण श्रेश्ठ जिवीत जिवंक सगल्यांक आमकां आपयल्यान, देवाचो मोग करतल्यांक आनी ताचे नेम कायदे पाळटल्यांक हें सासणीक सुपूर जिवीत बासायल्लें आसा. देवाक आमच्या रोसणाराक एकवटोन हें सरोना तसलें जिवीत जिवंक ह्या संवसारांत आमची तयारी आसूंक गरज. खरें म्हटल्यार मरणा वरवीं हें जिवीत सुरू जाता. हें सासणीक जिवीत देव आमकां सगल्यांक दिवंक रावता. ह्या नव्या जिविताचेर आपले दोळे लावन आनी बरवाशान भरोन ती ह्या संवसारांत जियेलीं आनी ह्या बरवाशान मरून गेलीं. तोच देव बाप तांकां हें नवें जिवीत दितलो म्हूण आमकां खात्री आसा. आयज आमचे फिरगोचेन आमी मेल्ल्यांचो दीस मनयतात. हीं चिंतनां मनान घोळून आमच्या सगळ्या मेल्ल्या भाव भयणांचो आमी उगडास करुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी मरणाची संस्कृताय जियेल्यांत. जावं म्हज्या उतरा वरवीं म्हज्या कन्या वरवीं हांवें जिवीत हाडचे बोलडेक मरण हाडलां, राग हाडला, दुयेंस केला. म्हज्या उतरान देवा लागीं बक्षुणें मागुया. आनी देवाचे बक्षुणें दाखोवन सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो सगळें हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे सौभाग्य सदांच आस्पाव रे सगळ्या दुतांक भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. हे मी
दिसा आमच्या सगळ्या मेलेल्या भाव भयणां पासून भेटयता भोव करून पुरगो तरेन जे आत्मे आसात अजून पासून देवाचे काकुतीक रावतात, आमच्या मागण्याक रावतात, तांचे पासून ते मीस भेटूया आनी देवान ताच्या आत्म्याची काकूत करूंक ताचे पासून मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या दोळ बापा, मरून बसून तुझ्या एकल्याच पुताक सर्गीच्या वैभवाक तुवें उबारलोय, तशें आमच्या जिणेच्या विस्वासीपणाचेर जोईत व्हरून तुज्या अंतरल्या पुता दुवांक तुका आपल्या रोस्ताराक आनी सरबंडराक सरकार सासनाक रूप रूप बगूंक फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुताची तुका साजरो करो देव, तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभर चलयता सासूच्या सासना. Amen. जोबाच्या पुस्तकावेले वाचप. जोबान म्हणलें, कोण म्हाका म्हजी उतरां बरोवंक दवरूंक दीत? लोखंडाच्या विण्यान आनी चिरण्यान सासनाक उत्ता तशी ती कोडपान कातरूंक कोण म्हाका दीत? म्हजो होक राखपी सोडवंडार जिवो आसा आनी शेवटाक तो पृथ्वी वयर उबो रावतलो. हें हांव जाणो. हांव नव्यान जिवन जाल्या उपरांत तो म्हाका आपणा लागीं बसयतलो आनी म्हजी कुडीन हांव देवाक पळयतलो. जाका हांव पळयतलो तो म्हजे वाटेन आसतलो. हेंच म्हजे दोले ताका पळयतले, दुसऱ्यांक न्हय. ताकाच ती देखतली. म्हजे भितर म्हजो जीव विरून वेता. खोल म्हज्या खालचांत रिगला हो बोरवांचो. देवाचे उतोरे. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. पतून म्हणया, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या, तुज्या दारवंट्याचेर आमची पावला, तुजे भितर रिगला आमचे पांय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. मजबूत एकेच बांदोळीचे अशें बांदून काडला आमचे जेरुजाले. थंयसर कुलां चोडूंक येतात, सर्वेस्पराची कुलां ती. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयणी आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा, देखून तुका बरें मागता. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. उद्गाराक उबी रावया. Soy Sorvesmora, soy Sorvesmora, soy Sorvesmora, soy Sorvesmora, soy Sorvesmora,
Soyso restaurant, soyso. आमचो खाशा देश स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार थानूच एक सोडवणदार आमकां येतलो म्हूण आमी आशेन रावतात. Soyso restaurant, soyso restaurant, soyso restaurant, soyso. Soyso restaurant, soyso restaurant, soyso restaurant, soyso. सर्वेस्पर तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. खोशे मनान गोरीब तें सुभागी सुर्गींचे राज ताचें. शांत तें सुभागी प्रितूम ताचें दायज. रुदन करता ती सुभागी ताका बुजवण मेळटली. नितीक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी ते दादोशी जातले. दोयल ते सुभागी ताका दोया मेळटली. काळजां नितळ ते सुभागी ते देवाक पळयतले. सवस्काय करनार ते सुभागी देव ताका आपली भुरगीं म्हणटलो. निती खातीर दुमाडो सोंसता ते सुभागी सुर्गींचे राज ताचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमाडो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. कित्याक कुशाल आनी संतोषभरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदल्या बाकणाराकूय तसोच ताणें दुमाडो दिल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Wakani suka Krista. मोगल बाबरिणो एक फावटी एक भावार्थी बिलीवर हे भाशेन ताळण्याचेर लोकांक टॉक दितालो. आनीक टॉक दितना ताणें म्हणलें म्हजे भितर दोन सुणीं आसात, दोन भाशेचीं. एक बरें सुणें आनी एक जावन आसा वायट सुणें. आनीक तो म्हणटा बरें सुणें सदांच म्हजी काळजी घेता. द गूड डॉग टेक्स केअर ऑफ मी. म्हाका ताळण्यांतलें वाटयता, म्हाका राखता, सांबाळटा. कोण चोर येयल्यार म्हाका ह्या चोराक आक्रमण करता. पूण हे वायट सुणीं आसा ते हे बऱ्या सुण्याक एटॅक करता, ताका आक्रमण करता. आनीक दोगांय ती जोगतात. चडशे फावटी दोगांय जोगतात. आनी कोण एकलो विचारता खंयचे सुणें जोतीवंत जाता निमाणे कडेन. आनी तेन्ना तो म्हणटा जे सुण्याक हांव जेवण चड घालता ते सुणें जोतीवंत जाता. कितें म्हणटालो तो, जरी तर हांवें बऱ्या सुण्याक बरें जेवण घातलें वो बऱ्यो करून केल्यो, हें बरें सुणें ह्या वायट सुण्याक हारयतलें. पूण दुसरे वाटेन जर तर हांवें हे वायट सुणें आसा ताका जेवण घातलें म्हणजे सगल्यो वायट वस्तू केल्यो, रागाच्यो वायट रागाच्यो केल्यो, वो जावं पातकां ओदीक ओदीक केली जाल्यार हांव हें म्हजें वायट सुणें आसा तें गोड जातलें आनी हाका खातोलें बऱ्या सुण्याक. तर म्हजेर दवरलें आसा, डिपेंड्स ऑन मी वीच डॉग आय अलाव टू टेक ओवर दी अदर डॉग. म्हाका दिसता न्हू हें जावन आसा आमचें जिवीत. आवर लायफ इज फूल ऑफ चॉयसीस. हांवें एक घोडी म्हगेलो बाब म्हणलो हांवें कितें करपाक जाय, हांवें डिसायड करपाक जाय हांवें कितें करपाक जाय. बऱ्या सुण्याक जेवण घालपाक जाय ओ वायट सुण्याक. आनी तुमी जाणात आयज जेजून ही भाग्यां आमकां दिल्यांत. These bhagya are, I would say, these beatitudes are our choices on earth. आमी कशे भाशेन आमी विचून काडटा ताचेर आमचें दवरलें आसा जिवीत फुडाराक. तुमी जाणात आदामाक आनी एवेक देवान सगळें बरें रचलोलें आनी बागेंत तांकां घातली. आनी देवान सांगलें ताका सगळ्या फळ तुमकां दिता, सगळें आख्खें
पूण एक फळाचे तुमी झाडाचे फळ काय नाका. दीस वॉज द कमांड. पूण तुमी जाणान देंवचार ताका नाडटा, कित्याक देंवचार ताका म्हणटा, फोट सांगता देंवचार ताका, देवाक नाका तुमी ताचे भाशेन जालोली देखून तें फळ खायनाका म्हणल्यार. आनी हाका लागून कितें आपलेपणाक लागून वो देवा भाशेन जावंक मुखारच्यान ताका जाय देखून तें फळ खातात आनी मागीर आपशींच देवा सुस्तून ती पयस वेतात. आनी जेन्ना देव कितलो ट्राय करता ह्या मनशाक परतून आपणा सुशें आपोवपाक जावं प्रवाद्या वरवीं, मोगळ बाबूंडो तुमी जाणात जितलोय मनीस देवाक लागीं येता तितलोय देंवचार ताका नाडटा आनी पयस पयस वेता. आनी जायते फावटी आमकां संवय आसा जेन्ना आमी पातकांक पडटा पयलीं सुवातेर वी डोंट टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी, म्हणजे म्हाका हांव म्हजी जबाबदारी घेयना, हांव दुसऱ्याचेर घालता, त्या मनशाक लागून हांव पातकांत पडलां. पूण ना मोगळ बाबूंडो, दुसऱ्याक लागून आमी पातकांत पडना, पूण आमी आमचेच चॉयसीस, म्हणजे हांव कितें बिचून काडटा तें हांव जेन्ना सारकें हांव चिंतिना, हांव म्हाकाच हे भाशेन पातकांत घालता. आनी ही मागयां जी हे आमचे सांत भक्त आसा तांणी आपल्या जिवितांतल्यान हीच तांणी चूज केली. ताणें चूज केलें, ताका जायती ग्रेस्काय आसली, पूण ताणें म्हणलें ना, ही संवसारीक ग्रेस्काय म्हाका नाका, पूण म्हाका कुशे मनान काळजान गरीब जावपाक जाय. इतलें एग्जाम्पल आसा आमकां आमचो गोंयचो साहेब. शांत ते सुभागी म्हणटा प्रितूम ताचें दायज. ते मुगडसानो ताका रागान रावंक जातालें. ताका रागान म्हणजे कोणें ताका वायट केलां ताका वायट दिवंक दिसतालें, पूण ना, ताणें शांतीताय, ताणें हे भाशेन म्हणलें ना, म्हाका राग नाका पूण म्हाका शांती जाय. तशेंच रुदोन करता ते सुभागी तुका बुजवण मेळटली. जेन्ना कोण मेलो तेन्ना ताका दूख जालें, पूण ताणें हें दूख मोगळ बाबूंडो हे भाशेन सोंसलें. हे भाशेन दूख परतून परतून आपल्या जिवितांत नियाळूंक ना, कित्याक हे भाशेन म्हाका इतलें दूख, पूण हेंच दूख हेंच कोश्ट ताणें ओगीपणी सोंसलें. आनी फुडें आमकां मेळटा, नितीक ताणेतात आनी बुकयतात ते सुभागी ते दादोची जातले. संवसारांत उणी चलताली, पूण ते कितें ते ओगी रावंक नात. ते ताणें चूज केलें नितीचेर झूज करपाक. आनीक स्वतान मुगळ बाबूंडो हे नितीक नितीक ते झुजूंक लागले. उणी ताणें करूंक ना. दोळ्याल ते सुभागी ताका दोळे मेळटली. ताका उदीकूच विंगास घेवंक दिसतालो ह्या मनशांक, ह्या सांत भक्तांक, पूण ताणें तशें करूंक ना. ताणें ताकूत दाखयली. काळजान नितळ ते सुभागी ते देवाक पळयतले. आपल्या जिवितांत जायते वायट घडये ते पळयताले, जायते वायट ते कोत्ताले, पूण तशें ताणें करूंक दिवंक ना. ताणें बरें तेंच आपल्या जिवितांत केलें आनी पळयलें. चवस्काय करतात ते सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. ताका दुस्फोट घालूंक तांच्या उतरां वरवीं हे भाशेन अदीक दुस्मानकाय हाडूंक ताका जायते संदी मेळटाली, पूण ताणें तशें करूंक ना. ताणें फेस्तांवां बंद केलीं आनी सवस्काय हाडली. आनी निमाणे कडेन निती खातीर दुमाळो सोंसतात ते सुभागी सुर्गींचें राज तुमचें. द रिजन आसा तुमकां बाबूंडो जेजू आयज आमकां म्हणटा, दीस आर द सिट्युएशन्स. आनीक हे जावन आसात, दीस आर टोटली डिफरंट फ्रॉम द वर्ल्ड. संवसाराच्या तत्वां पर्यंत सारकें ऑपोजीट. संवसार आमकां कितें म्हणटा, उदीक ग्रेस्काय आपणाय तूं ग्रेस जातलो, पूण ना, ही आमकां सांगतात तूं उदीक काळजान ग्रेस जाव, खुशे मनान गोरी जाव, कित्याक सुर्गींचें राज तुका मेळटलें. तर आयज आमी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणाचो उगडास करता. तेच्यान तुमी मनशां देवान ताका खास लावन गोडी ते पुर्गुतरींत आसात ना, ते आपलेच जिविता वयर आपल्या जिवितांत जें कितें चूज केल्लें ताचे वयर मोगळ बाबूंडो ते आयज पुर्गुतरींत आसा. ताका लागून कित्याक देवाक जाय
एक पूण आत्मो पुर्गोतोरींत आसलेलो न्हय. God doesn't want a single soul to be in the purgatory or to be damned eternally. But He wants everyone to be saved. देखून ताणें मुगळ बाबू देवान आमकां आनीक एक संदी फावो केल्या. देव ह्या असल्या मनशा लागीं विचारता पुर्गोतोरींत, तुका स्वर्गार येवपाक जाय जाल्यार तूं इलेशन प्राश्चीत कर. आनी जे मेरेन हे मनीस आपल्याची चूक ओळखून घेता तेन्ना म्हणटात, ओय सायबा हांव चूक ओळखून घेता म्हज्यांनी आतां म्हजे पासत मागूंक जायना, पूण म्हजी घरचीं म्हजे पासत मागतात. आनी तेन्ना मुगळ बाब आमच्या मागण्याचो ताका गरज. तर आयज असल्या आत्मे पासत आमी मागतना आमी फाटले 9 दिसांनी जेन्ना आमी पेद्या सायबिणीची नोवेनां करतले आमी तेस केला. आनी तेस कोणाचो केलो आसतना हे सगळे आत्मे तरेतरेच्या कारणाक लागून मरून गेल्यात. एक्सिडेंट जावन मरून गेल्यात, वो जावं एकसूरपणान वो ताका मारल्यात, वो सोरोप येवन मरून गेल्यात, वो हार्ट एटॅक येवन मरून गेल्यात. असली मनशां आमकां बाबू ताका दे डिडंट गेट टायम टू प्रिपेर देमसेल्फ. भायर गेल्लो कसल्या कामाक वाटेर एक्सिडेंट जालो थंयसरूच मेलो. ताका आपल्या मरणाची आनी तयारी करूंक मेळूंक ना. तर असल्या मनशां पासत मुखारसान आयज आमी मागलां 2 तारखेर, पूण ही आमची गांवची एक संवय आसा. तर ही संवय मुगळ बाबू आमी न्हय बेश्टी एक चाल कशी, पूण बऱ्या मोगान आमी मागुया. कित्याक तांच्या जिविता वरवीं आमचें जिवीत बदलता ताका मागतना. तांचें जिवीत आमकां लिसान जाता. पळय, हो मनीस हे भाशेन मेलो. संवसारांत गोरवान जियेतालो आनी गोरवानूच तो मेलो. आनी तुमी जाणात असले मनीस जे गोरवान मरतात ते देवाक बिलकूल माननात, ते देवा सुशिल्ले पयस आसतात. तर म्हाका जरी तर गोरव आसा, गोरव हांव सोडटा आनी ल्हानविकायेचो गूण हांव आपणायता. कित्याक होच म्हाका आदार जातलो देवा सुशी वचपाक. तर आयज आमच्या भाव भयणां जे भाशेन बरें तें विचून काडलें आनी जोयताचेर आनीक वायटाचेर ताणें जोयत व्हेलें, ते भाशेन आमच्या जिवितांत ह्या संवसारांत जियेतना भाग्यां प्रमाणे जिवन बरें तें विचून काडून एका दिसाक स्वर्गारामणी आसूंक देवाची मजत आमकां मागुया. बिरावया. थोडीशी मागणी आमी देवाक हे वेळार उबारुया. आमचो जबाब जातलो, तुज्या सांगाता सदांकाळ जियोंक आमी आशेतांव जेजू. जोरी तर क्रिस्ता बरी आमी मेल्या, ताच्या बरोबर आमी जियेतेल्या म्हूण आमकां बाबार्थ आसा. जबाब, तुज्या सांगाता सदांकाळ जियोंक आमी आशेतांव जेजू. हीच आमची आशा, मरणान जेजू सारकी जावच्याक हे पोरी मरणांतली जिवन जावचे खातीर. जबाब, तुज्या सांगाता सदांकाळ जियोंक आमी आशेतांव जेजू. जोरी तर जेजूक मरणांतलो पुनर्जिवंत केला, ताचो आत्मो तुमचे सोबें जियेता. जाणें जेजूक मरणांतलो पुनर्जिवंत केला, तोच तुमचेय विनाशी कुडींक तुमचे सोबें जियेतल्या आत्म्या वरवीं नवें जिवीत दितलो. जबाब, तुज्या सांगाता सदांकाळ जियोंक आमी आशेतांव जेजू. आमचो सोडवणदार जिवो आसा आनी निमाण्या दिसा आमी जमनींतली पुनर्जिवंत जातल्या म्हूण आमकां बाबार्थ आसा. जबाब, तुज्या सांगाता सदांकाळ जियोंक आमी आशेतांव जेजू. आमच्या खाशा कुडीच्या दोळ्यांनी देवाक आमच्या सोडवणदाराक आमी पळयतल्या म्हूण आमकां बोरवांचो आसा. जबाब, तुज्या सांगाता सदांकाळ जियोंक आमी आशेतांव जेजू. बोदळ बापाची मागणी आमी बल्ल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे गोडसो आमचें मन
तुज्या जाणवायेन बरेपणान बरें तें आमकां फावो कोर आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं Amen. Bapa, kakutipole, isoponos manuke, pawam kani pelya, somos kai digne lonya. Ikaw suka betoita Aniye praton kota Tuchikon walay devo Somesa sorgar pavu अशें बाबून आमचें बलिदान सर्व विदा देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागात हें तुमच्या नातलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं बापा तुझ्या भुरग्यां खातीर आमी भेटयता तें बलिदान कोणबळ्यान मानून घे ह्या जिवितान तुवें ताका क्रिस्ती भावात फावो केलोय तशें आतां त्याच भावात ताचें इनाम ताका दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव आमेन सर्वेस्व तुमचे सोबे हासूं तुमचे सोबे आसूं आमची काहारसां उबारूया आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पवित्र आनी सासरीच्या देवा सोप काडी आनी सोप ताईन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो सगळीं आमी मरणां जावच्या जेजू आपूण एकलो मरून कबूल जालो तुजेच खातीर सासणाक आमी जिवोवचे ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो देखून देवदूतांच्या दरबारा सांगात संरसान आमी तुजी स्तुती गायता बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरण सोसूंक बेजारी तेणें उंडो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तेच परीन जेवण जातोच आनी काल्स घेतलेत कोणाब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसोणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें बारोतरें हें म्हज्या उगडासा करात
आमी पयलो जबाब दिवन बाबा तुजो गुरपूर घटुया. सुमिया जेजू जेजू, तुझे मरण आमी समरमताव. तुझे तुझे पुनरुज्जीवन आमी परगटाव. परगटाव. तुझे तुझे आमी आमी ऑद्रेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडीन रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बेतमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागून बापा, फिलीप नरी आमची गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोजवणचो बरवासो मेल्ल्यान ते आमचे सगळीं घरचीं तांचो आयज आमी उगडास करता. तांची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टाकोतीक मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे परसुडीत तुका मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमचे सगळे भाव भयणाचेर आशिर्वाद घाल. तांची दया करून आमी मागता. अशें हांकां मरे देवाचे माय सांगाती तिचे पती बागेन तुजे बागेन धर्मता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक. आमेन. बाग्या प्रमाणे जियोवपाक कठीण, बट इट इज नॉट इम्पॉसिबल, मे बी डिफिकल्ट. पूण हे कठीण रस्त्यार जेजू आमकां सांगात करता. तर ही बाग्या प्रमाणे जिवून एका दिसाक तेच जेजू बरोबर स्वर्गार आमी आसूंक देवाची वस्तू आमकां आमचे बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सुरवाड्यांतली आमकां निवा दोया कोणे जिवितांत सवस की आमकां दिसच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंड राज्य क्रिस्ताचे शोण्याक आमी बोरभाशेन नोतरेकता. तर आमकां तुज्या काकलुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर वखदांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जिये ताणें राजपूत चलयता सासणेच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली देवाची शिली संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगत हांव शेवंक घेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताडे नसोंक पूण तशें काकतीर म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां ह्या संवसारांत आमचे यात्रेन जियेतना हे झूज आमकां झुजूंक ही भाग्यां फावो करता. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगासर एकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोचे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. कोविड-19 पिडा सोंसतल्या आमचो सांगात दिवंक मागणें.
दयाल देवा, सगळे रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सरपूस करतल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनरुज्जीवनपणाच्या बलिदानान आमी वांटो घेतला. तें बलिदान मानून घेवन तुज्या मेल्ल्या चाकरान तुजी काकूत फावो कर. तांकां ह्या पवित्र जेवणा आसतना वरवीं तुजें दैवीक जिवीत तुवें दिलाय. तशेंच आतां सासणेच्या सुखाक त्या जिविताची संपूर्णाय ताणें भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तर तुमकां खबर आसतली दिसताना आख्खो म्हयनो आमी अशें फकत 8 दीस पाप साहेब आमच्या लागीं मागतालो मेल्ल्या पासून मागपाक. पूण ह्या वर्साक ह्या दुयेंसाक लागून ताणें आमच्या लागीं आख्खो म्हयनो भर हे आमच्या मेल्ल्या भावा पसत मागूंक आमकां सांगलां. आनी आमकां इंडल्जन्स मेळटा मागीर. म्हणजे देवाची खेरीत कृपा आमकां आमच्या पातकांचेर जैत व्हरपाक. तर तुमचें मागणें चालूच दवरून दी. आख्खो म्हयनो भर ह्या मेल्ल्या पासत जावं सिमितेरींत आमी बेड कोतां तेन्ना घरां आमी तेस कोतां तेन्ना कुर्साची वाट पासून आमी करता आनी मेल्ल्या पासत ती भेटयता तेन्ना ही आमकां कृपा फावो जाता. ही तुमी चालूच दवरची. आयचे ही मांडावळ केल्या कॉन्फ्रार भाव भयणान तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवय आसूं. सोबता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतींत तुमकां धाडटा. देवाची ओळख कर. 2 वाटांनी आमी कोमण्या वांटल्या. एक ते वाटेन आनी एक हे वाटेन. वयर आसा ती आनी सायडीन आसा ती ते वाटेन वेची. Laglia otmia Jezusi eya Sukonas lole zorit lepivon Dadoshi saya Laglia otmia Jezusi eya Sukonas lole zorit lepivon Dadoshi saya Duce și iertă Jezus Amce și tu rau Jezus Tu ai glot am so vismas Tu am so vismas Civita ciò civita tu Civita ciò civita tu तुझे जीवित मागाला भो. Tu civita taku उस्वाराच्या उस्वारा तू Uzvara ciò uzvara tu तुझोच उस्वार मागाला भो. Tu uzvar magdaku वाचुऱ्यांच्या सांगात्या तू Zuran
sushi makapahu जीविताच्या जीवितातू तुझे जीवित म्हाका लाभो तू जीवित म्हाका उजवाडाच्या उजवाडातू तुझोच उजवाड म्हाका दाखो तूच वाड म्हाका वासुरांच्या संगात्यांतून वासुरांच्या संगात्यांतू बाबा सुशी म्हाका